आरजी कितल्या पंचायतींनी इलेक्शन लढतले? अजून आमी ते डिस्क्लोज करूंक ना आनी आमी मॅक्झिमम पंचायत आमचे ट्राय करता ज्या ज्या जाग्याचेर आमकां वोटींग बरी पडल्या, ज्या जाग्याचेर आतां न्यू लोक जॉयन जायत आसा तेचेर आमी करतले आनी आमचें इंटरनल काम चालू आसा हेचेर. आनी जशें रिजर्वेशन जालें की आमी आमची लिस्ट जी आसा आरजीचे जे पॅनल आसा ते आमी आउट करतले, डिस्क्लोज करतले गांवांत वाड्याचेर कोण आमचो बसता, कितें बसता, ही सगळी लिस्ट तुमच्या कडेन आमी दितले. सो प्रत्येक पंचायतीन मनीस घालतले घालपाक आमचो उद्दिश्ट आसा. प्रत्येक पंचायतीन आमचो मनीस वचपाक जाय. थोड्या जाग्याचेर पंचायती हातीन घेवपाच्या जाग्यार आमचे कापास्ताद आसना, ज्या जाग्याचेर आमकां चान्सीस आसा थंयसर आमी पंचायत पासून हातीन घेवपाचें आमी ट्राय करतले. ह्या फुडें आमचे जे कॅन्डिडेट आसतले ते थोड्या मार्जिनान आमी फाटीं पडले ज्या ज्या जाग्यांचेर, ती तर सिटां आमी 100% जिखतले. पूण ज्या जाग्याचेर आमी सामकेच कमी आसा त्या जाग्याचेर सुद्दां आमी कशें पुशअप दितले, कशें वयर सरतले हेचेर फूल स्ट्रॅटजी एक प्लॅन जायत आसा. इट्स अ प्रोसेस कंटिन्युअस. एक वर्साचो आमी प्लॅन केल्लो आसा. सो ह्या वर्साचो 2022चो प्लॅन सद्या तरी पंचायत इलेक्शन मेरेन आसा. आफ्टर पंचायत इलेक्शन जाल्या उपरांत प्रॉपर स्ट्रॅटजी आमची प्लॅन जातली जी लोकसभा इलेक्शनाक जातली. लोकसभा इलेक्शन जाल्या उपरांत मागीर परते झेडपी आसतले, म्युनिसिपालिटी आसतले आनी व्हडले इलेक्शन. सो एवरी इलेक्शन स्टेप बाय स्टेप आमी प्लॅन करतले. आनी 2027 जे आसा हे आरजीच्या हातीन सरकार आसतलो, गोंयकारांच्या हातीन सरकार आसतलो, इतलें मात आमी सांगपाक सोदता. ह्या फुडें आमी पळयतले की हांव परतो 2 कडेन रावतलो, कितें रावतलो, भुरग्यांचो कसो रिस्पॉन्स आसा. आनी पूण ह्या फावटी एक तुमकां सांगपाक सोदता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे भुरगे आमचे गोंयकार वावरता तांकां पॉलिश करून तांकां तेंची लिडरशीप स्कील जी आसा ती ग्रो करपाक लागून 100% काम करतली. त्या भुरग्यांक ट्रेनिंग्स दिवप, एम्पावर करप, नॉलेज वायज एम्पावर करप, त्या भुरग्यांक उलोवपाचें कशें तें सांगप, लोकां वांगडा कशें तेंचे प्रॉब्लम्स आसा ते कशें हँडल करप, कशें सोल्युशन काडप. सो गोंयकार एज अ लिडर म्हणून ग्रो करप, ताका नर्चर करप, ताका पॉलिश करप, ताका हँडहोल्ड करप, हें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स करतले. सो फुडल्या फावटी तेच सेम लिडर्स तुमकां पळोवपाक मेळटले काय ना आमकां खबर ना, पूण जे मेळटले ते पॉलिश्ड, वेल एक्विप्ड विथ नॉलेज आनी सामके कोणायकू फेस करपी ह्या तयारीचे आसतले हें मात सांगपाक सोदता. काँग्रेस हें एक स्वप्न आसलें, हें स्वप्न खंय ना खंय तरी काबार जायत वयता आनी ते फुडल्या फावटी सारकेंच काबार जातले ही मात आमकां गॅरंटी आसा. फुडल्या फावटी काबार जातले. Yes. फुडल्या फावटी मेन ऑपोजिशन बीजेपी वर्सीस आरजी, बीजेपी वर्सीस बीजेपी वर्सीस आरजी. लोकसभेने आता सध्या येस, लोकसभेन सुद्धा बीजेपी वर्सीस आरजीच जातले. कित्याक काँग्रेसीच्या जाणट्यांनी वचून थंय कितें उजवाड घातलो सगळ्या लोकांक खबर आसा. तुम्ही उबे करता भुरगे करतलेच लोकसभेक हय. नॉर्थ आणि साऊथ आमचे 50 ऑलमोस्ट 50,000 वोट बँक आमची ऑलरेडी आसा ₹1 दिवच्या आदी. आनीक जर 2 वर्सां काम केलें, आमचे परफॉर्मन्स पळोवन, आमची इंटेग्रिटी, आमची ऑनेस्टी पळोवन आमकां 100% ही वोट बँक वाडटली आनी 100% लोक आमच्या सायडीन येतले. सो आरजीचो कॅन्डिडेट आता अनाउन्स करतले काय करतले, टायम येतलो तेन्ना करतले. पयलीं पंचायत इलेक्शन हँडल करया. एकदां ते जाल्या उपरांत आमी लोकसभेची रोखडीच तयारीक लागतले. तूं लोकसभेन बी वचपाक ना, ते अजून काय फायनल जावंक ना. हांव रावतलो आनी कोण रावतलो, लेट्स सी. अजून डिसायड ना, अजून डिसायड. पूण रेव्होल्युशनरी घेवन लोकसभा कॉन्टेस्ट येस करता स्वताचेर सपोर्ट बी कोणाचो सपोर्ट. आतां कोणाक जर सपोर्ट करपाक जाय, कितें करपाक जाय ते तेंचेर आसा. फाल्यां जर काँग्रेसीक दिसता की आरजी पावपाक जाय, आमी सीट घालचे न्हू, जाल्यार तेंच्यांनी घालचे न्हू. तांकां जर दिसता बीजेपीक शेणोवपाक जाय, कित्याक तेंचे कांय कापास्ताद ना, सो तांकां दिसता आरजी ह्या फुडें करपाक जाय, तांकां लेट देम सपोर्ट. Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook, and Twitter.